मनान तान सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला. सर्वीस पोल तुमचे सवय आसूं लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान दर एका नोकरांत आनी गांवांत वचून तो शिकोवन दीत जेरुसलेमाची वाट चलतालो. तेन्ना कोणेंतल्यान ताचे भितर सरूंक जाता तशें वावरात. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, जायतीं जाणां भितर वचूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. घराच्या दोनयान भितर वचून एकदां दार धांपल्या उपरांत तुमी भायर रावन दारार मारून म्हणूंक लागतल्यात, दोनया आमकां दार उगड. आनी तो तुमकां अशें म्हणटलो, तुमी खंयचीं ती हांव नकळो. तेन्ना तुमी म्हणटल्यात, तुज्या मुऱ्यांक आमी जेवल्याव आनी पियेल्याव आनी आमच्या रस्त्याचेर तुवें शिकोवन दिल्याय. आनी तो तुमकां सांगतलो, तुमी खंयचीं ती हांव नकळो. वायट करतल्यानो सगळीं तुमी म्हजे तावन पयस सरात. तेन्ना अब्राम, इजाक, जाकोब आनी समेज प्रवादी देवाच्या राज्यांत आसलोले आनी तुमकां भायर उडयल्लीं पळयोवन कशी म्हूण तुमी थंय रुदन करून आनी दांत परपरावन आसतल्यात. उदेंती वस्तोमते उत्तरी आनी दक्षिणेंतान लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो. आनी पळयात, आतां निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं आनी पयलीं आसात तीं निमाणीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आयचो विशय सेवा धर्माचो आमच्या दोळ्यां मुखार दवरला. भावार्थाचें जिवीत अशीर वाटेंतल्यान सुफळ. हो विशय आमी पळयतना तातूंत आमी दोन भाग ह्या विशयांत पळयता. एक भाग भावार्थाचें जिवीत, दुसरो भाग अशीर दारवटो. भावार्थाचें जिवीत म्हणल्यार कितें आनी भावार्थ म्हणल्यार कितें हाचो समज आमकां जायत्या भासांनी आसता. आमी जायते भाशेन भावार्थ समजून घेता. पूण जशें आमी शिकल्या दोतोरीचे काडकेली, भावार्थ म्हणल्यार एक स्वयंभावार्थो शेगूण जाचे उद्देशी देवान उक्ती केल्ली स्वता आनी पवित्र सभेन शिकयल्ली स्वता दुबावीण आमी स्वत मानता. पूण भावार्थ म्हणल्यार न्हय फकत गिन्यानान आमी स्वता स्वत मानप, न्हय फकत तोंडान आमी स्वता उच्चारप. भावार्थ म्हणल्यार न्हय फकत देवाचेर आमी विस्वास दवरप, देवाचेर फाटल्याणें घालप. पूण आज इग्रोस्मात आमकां एक नवी नदर आनी नवें दर्शन भावार्थाचें दिता. भावार्थ म्हणल्यार आमी आमकांच देवाचेर आधीन करप. आमचें जिवीत सर्व आमचें कूळ आमी देवाक भेटवप. देवाची खुशी कितें हें आमच्या जिवितांत सोदून काडप, जाणा जावप आनी तें आमच्या जिवितांत जियोप आनी पाळप. देवाची खुशी आमच्या जिवितांत आमकां सवार घडीतांनी दिश्टी पडटा आनी तातूंतल्यान देवाचो मोग आमी अणभवूंक पावता. तर भावार्थ म्हणल्यार जशें आमी कार्तेरीर म्हणटा, सगळें म्हजें जिवीत तुज्या हातांनी सोडून दिता आनी तुज्या मोगाक आनी चाकरेक भेटयता. हें जावन आसा आमचें भावार्थाचें जिवीत. न्हय फकत गिन्यानान स्वता स्वत मानप, पूण आमचें खोशेचें एके भाशेन हें व्हरपण आमी देवाक करता. मोगाच्या भयणानो आनी भावांनो, जरी तर हें भावार्थाचें जिवीत सुफळायेक पावतलें, सुफळ जातलें, जाल्यार जेजू आज आमकां फरमायता अशीर वाटेंतल्यान चलूंक. भावार्थाचें जिवीत अशीर वाटेंतल्यान सुफळ. आनी ह्या खातीर आमी
भावार्थाची मनशां एके भाशेन भावार्थाची यात्रेकारां आमी एक भावार्थाची यात्रा चलता आनी आमचे निमाणें ठिकाण निमाणो जागो निमाणी सुवात म्हणल्यार देवाच्या राजांत आमी बसून देवाच्या जेवणाक आमी पावूं तर ह्या जेवणाक ह्या राजांक आमी पावतले जाल्यार जेजू आज आमकां फरमायता अशीर वाटेंतल्यान आमी चलूं तर आज आमी शिव वर्तमानांत आयकलां जेजूची एक मनीस आयलो आनी विचारलें सायबा सोडवण जोडटली ती थोडीच वय आनी जेजू ताका जाप दिवन म्हणटा अशीर वाटेंतल्यान चलूंक वावरात तर ही अशीर वाट कसली आनी अशीर वाट कोण भाशेची जेजू आमकां जायत्या आपणाच्या शिकोवण्यांनी उक्ती करता आमी सगळीं जेजूची भाग्यां जाणां आनी जेजून भाग्यां जी आमच्या दोळ्या मुखार दवरली ती एक एक भाग्य तर आमी पळयल्यार जावन आसा अशीर वाटो ज्यो आमकां सतीच्या राज्याक पावयतल्यो जेजूचें आज आमच्या दोळ्या मुखार दुसरें भाग्य ही कल्पना आटापता रुदन करतात ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो मोगाच्या भयणानो आनी भावनो अशीर वाट आनी रुदन ही एकेच भाशेची भावना उद्गार करी उतरां ह्या खातीर रुदन करप म्हणल्यार आपणाच्या जिवितांत कश्ट दूख सोंसून हे जिवितांत वाट चलप तर एक कुर्साची वाट एक त्रासां कश्टांची वाट जी आमच्या जिवितांत आमी भोगता मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत जियेतना ताका पावलाच्या पावलाक दुखाचो उलोवप लागता आनी ह्या पासत ती आमच्यांनी चुकोवन वचप सुखूच न्हय पूण दूख हे दोनूय आमच्या जिविताचे वांटे ह्या खातीर आमची वाट सुख समाधाना पयलीं खुर्सांतल्यान कश्टांतल्यान त्रासांतल्यान वाट काडपाची म्हूण जेजू उगडापें करता मोगाच्या भयणानो आनी भावनो जेन्ना जेजून हें दुसरें भाग्य दोळ्या मुखार लोकांच्या दवरलें रुदन करपी हो तो मनीस जो आपणाच्या जिवितांत बरेंच सगळें कश्ट त्रास भावार्थान सोंसपी आनी असले मनीस आमकां पवित्र पुस्तकांत जायते दिश्टी पडटात एक जॉब ताचें जिवीत तर आमी वाचीन जाल्यार तो जावन आसा एक रुदन करपी मनीस जाचें सगळें जिवीत सुरवातेक तें निमाणें शेवटाक पर्यान रुदनाचें जालें तेच भाशेन रुदन करपी ते सुभागी न्हय फकत आपणाच्या जिवितांत कश्ट दोग सोंसपी पूण दुसऱ्यां खातीर आपणाचे कश्ट दोग सोंसपी दुसऱ्यां खातीर रडपी आनी असले मनीस आमकां पवित्र पुस्तकांत जावं जेरेमियास जावं सांत पावल खास जेजू जावन आसा बऱ्यांतले बरे नमुणे आनी जायते सांत भोग ओदी करून मारतीर जे मेले तांचें जिवीत जावन गेलें दुसऱ्यां पासत भेटून जिवीत केलें दुसऱ्यांचे सेवेक दुसऱ्यांच्या मोगा खातीर आज आमी परब करता भाग्यवंत कातारीन आलेशांद्रीची आनी तिच्या जिवितांत आमी पळयता तें तरणाटें भुरगें आसतना भुरगेपणीसतान तें जाणवायेन भरलोलें आनी ताची इतली जाणवाय पळोवन तेन्नाचे व्हडले व्हडले मनीस अजाप जाताले 18 वर्सांचे पिरायेर आसतना तिणें सगळ्या मनशांक म्हणल्या भाशेन ओदी करून जाणकारांक तिणें आपणाच्या जाणवायेन धिटकायले पूण ताच्या जिवितांत आमी पळयता एक थीर भावार्थ आनी भावार्थाचें जिवीत तें कोण भाशेन जियेता न्हय फकत आपणाच्या जिवितांत तें कश्ट करता रुदन करता पूण दुसऱ्यांच्या जिवितांत तें रुदन करता तेन्नाचे इम्पेरादोर राजा जायते पिडापीड क्रिस्तांव मनशांक दिताले आनी हे मनीस हे भुरगें ओळखून घेता की जरी तो तारण जोडटलो जाल्यार ह्या क्रिस्ती भावार्थाची गरज आनी ह्या पासत तेन्नाचो इम्पेरादोर माक्सिमियान हाचे फुडें वचून ते एके भाशेन आपणाचें जाणवायेचें आनी बुद्धीचें ताका भाशण करता ताका दाखयता कोण भाशेन हे क्रिस्तांव मनशांक जो तो पिडापीड दितालो ते खरेंच भावार्थान आपणाच्या जिवितांत यात्रा करताले कश्टांतल्यान आनी ह्या खातीर ताची दारुणाय काळजांतली दिल करून तें वावुरतालें
आनी हो आड निशेध आड ताळो ह्या घुमाड्याचेर ते करताले त्या खातीर पातशाय ताका धरता आनी कैदी करता आनी हातूंत ताका जायते भाशेचे त्रास दितात ताका एके भाशेन ताचो बाबाट सोडून दिवपाक जायते मनीस ताचे कडेन उलयतात पूण ते आपणाच्या बाबाटाचेर थीर रावतात ताका आल उपद्रे ताका कोश ताका सोयती सगळे भाशेचे ताका हे त्रास दिले पूण तरी आसतना ते आपणाचो बाबाट आवयना शेकी ताका निमाणे कडेन जितें निमणें ताची गोमटी कातरून जिवेशी मारतात आनी हें ताचें मारतीरपण आयच्या दिसाक घडलें तर हें सांत कातारीन चवथ्या शेंकड्यांतलें कोण भाशेन आपणाच्या जिवितांत बाबाटाची यात्रा चल्लें अदी करून दुसऱ्यां पासत तें वावुरलें क्रिस्तांव मनशां पासत आनी आपणाचें जिवीत देवाक भेटयलें असले तरेचे सांत भोग आमकां जायते मेळटात आनी जरी तर आज आमी बायगोन फ्रांसीस शावेराच्या पांयां मुळाक एकटवल्या तेन्ना ताचें आख्खें जिवीत जावन आसा आयचो विशय ताच्या जिविताचो आटाप बायगोन फ्रांसीस एक व्हडलो तत्वगिन्यानी जावं येतालो एक व्हडलो झुजारी जावं येतालो पूण आपणाचो गांव आपणाचें घर आपणाचो घोराबो सोडून तो पयशिल्या गांवांत इंडियेंत आयलो गोंयांत आयलो जेजूच्या मोगा खातीर जेजूचे सेवे खातीर आनी आपणाचें जिवीत आमचे खातीर भेटयलें तर ताचें जिवीत आमकां दिश्टी पडटा एक लांबीक बाबाटाची यात्रा जी ह्या कश्टांतल्यान ताची सुकोड जाली बाजून आमकां मोयमेवंत पाल सेवास आमचे धर्तरेचो पूत ताच्या जिवितांत होच विशय आज परसडलो मेळटा तर ह्या सगळ्या मनशांचेर आमी दिश्ट घालता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी तर नदर मारल्यार आमकां जायतें उपराटें दिश्टी पडटा आयच्या समाजांत आमी पळयता कोणाक त्रास कोश्ट करून येस मेळोवपाक नाका सगल्यांक सोंपें आनी आयतें आनी सडसडीत जाय जावं गिरेस्तकाय जावं मान जावं पदवी हे सगळे मनीस सोटासोट एकाच पारार जोडूंक सोदतात जेजू आज दाखयता ती वाट कोश्टांची वाट जेजू दाखयता ती वाट ओशीर वाट तर हे वाटेंतल्यान चलूंक आमकां आव्हानां आसात आनी पयलें आव्हान म्हणल्यार जें जेजू आमच्या दोळ्या मुखार दवरता खरेंच तर आमकां सूख समाधान मेळटलें न्हय संवसारी संतोशांनी न्हय संवसारी कोसपायांनी पूण ह्या त्रासाक कश्टांतल्यान आमी सूख सोदूंक गरज दुसरें आव्हान म्हणल्यार आमकां थंय देवाचें बोड अनुभवूंक मेळटलें जाल्यार ह्या त्रासाक कश्टांतल्यानूच आमी वाट तांची आसा आनी खरेंच आमच्या जिवितांत सगळे तरेचो गाशेचो वाव करून आमी अशीर वाट ही चलून एका दिसा आमी जेजू देवाच्या राज्यांत बसूंक पावतले तर आमकां जेजू आज दाखयता तो अशीर दारवंटो अशीर वाट आमी चलूंक ह्या दिसांत बापा कडेन आमकां बोड आनी काळजीदारपण मागया उबी रावया आमचो बाबाट ह्या वेळार आमी सगळे माजार आनी सगळ्यांक स्वतांचेर आमचो विश्वास करून उचारुया सोत मानता देवाक सोदयदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुचमाराक आनी श्रीक्रिस्ता तेच्या एकट्याच पुताक आमच्या सुन्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरजेन संभवलो आमकां विवेकान जल्मलो आमच्या आनी कोश सोदले ताका पुरसाद जोडलो तो निवान ताका विधी दिलो तिसऱ्या दिसांनी ताचो झूज जालो देवाच्या उतराचेर नियाळ करून आमच्या बाबाटाचें जिवीत अशीर वाटेंतल्यान सुफळ म्हूण आमकां ताबें जालां जेजून शिकयल्ल्या प्रमाणे रुदोवन करतात ती सुभागी हें मनांत धरून सर्गीचें राज जडून आमची मागणी देवा मुखार दवरुया